फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल फेनाडीज फॅमिली इन UK. सो आता तुमगे घरा सगळी बरी हाय म्हणून हांव बीन बरें हा. आयज मुगे बाबान सांग म्हाका मामा पुलाव कर म्हूण. सो आतां हांव पुलाव करूं वयता आनी हांव तुमकां दाखयता हांव कितको पुलाव करता तें तुमचे कडेन हांव शेअर करता. आतां हांव तुमकां दाखयता हांवें पुलाव रेडी करून दवरलें. कांदो, तिकी, एलच्यो, लवंगा, मिरयां. हांवें टोमाट घायल ना कित्याक म्हाका लायक ना म्हूण. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान घालूंक जाता. आनी हेचो एक ग्रीन पीस काडलेलो आहाय आनी हेचे तांदूळ हांवें 2 माप काडलो आहाय. पूण हांव जेन्ना उदक घालता तेन्ना फिंगर अशें करून दवरता आनी 2 पिसां घालता. तुम कितको घालताय तें तुमगे मेजरमेंटान घेवन घायल्यार जालें. सो आतां स्टार्ट करुया आमी पुलाव करपाक. हांडी तापली, हांव तितूंत तेल घालता. इतून आतां हांव हें सगळें घालता. मागीर व्हडलें जाता म्हणल्यार हांव तांदूळ धुवन मातशें फुगोवन दवरता. कित्याक धुवन फुगोवन घायत जाल्यार मातशें बरें जाता पुलाव तेचो लांब अशें. मागीर कांदो फ्राय जालो आनी मसालाय घायलो मातशें फ्राय जालो. आतां तितून उदक घालता. हेचे 2 इंग्रेडियंट आहाय. बॉयल येवपाक हे फ्रोजन ग्रीन पीस हे फुगोवन दवरलेले फुगोवन दवरले मातशें आयस उरताय न्हू डिपा उरताय. सो तितून घालता. तुमच्यान मातशें हें जाता ना कित्याक तें मागीर कुक्ड उरताय. बंद करून दवरता. सो हांवें एवरी टायम हांव जेन्ना पुलाव करतना हांव गोंयची मॅगी यूज करता. सो 2 मापां हांव 8 हें घालता आनी एक एक्स्ट्रा घालता डिपेंड तुगे टेस्टा प्रमाणे. सो हय हांव गोंयसान हाडटा चिकन क्यूब. तुमच्यान उदक केटलींतल्यान लेगीत सावन गरम करून घालूंक जाता. पूण हांव घालता तेन्ना नॉर्मल घालता शिजोवन. सो आतां मुगे उदका हरकत येयलोच आहे. हांवें मॅगी हें करून दवरलेलो त्यो हांव घालता तितून सगळो. टेस्ट करचो येतलें म्हाका आनी जायत जाल्यार हांव आनी मॅगी क्यूब घालता. फुगोवंक दवरलेले तांदूळ ते हांव उदक भायर मारता. बंद करून स्लो फ्लेमीचेर तें दवरता. सुसेगाद जातलें. सो तांदूळ तुमच्यानी एक 10 मिनिट्स 5 मिनिट्स बी दवरूंक जाता. पूण जितले तूं मातशें चड वगत दवरलें जाल्यार मातशें ते तांदूळ मातशें लांब शिजता ते.
पुलाव करपाक दावत यूज करता आणि नॉर्मल आमगे शीत करपाक दुसरी यूज करता. सो आता हेचे मातशें हें करता उदक आहा तितून आनी हांवें स्लो फ्लेमीचेर दवरलो आहा सो तितूंकूच जायन येतलो. तितूंकूच जायन येता तो. ओके आता ओपन आजचो आता ओपन करता आनी मातशी फोकेन मातशी हें करता. सो मागीर हें जालो सो हांव गॅस बंद करता कित्याक ते हेजेर तितूंकूच जायन येता तो. सामको मोव जायना तितूंक मागीर तें जाता मातशें हें करता. आनी लास्ट म्हळ्यार कोथमीर नासतना म्हाका पुलाव बरो दिसना सो हांव तितून थोडीशी कोथमीर घालता. तुमकां नाका जाल्यार तुमच्यान घालूंक जायना पूण म्हाका लायक कोथमीर घाल सो हांव कोथमीर घालता तितून. आनी हय थोडे जाण पुलावां हळदी पिठोय बीन घालताय. जेन्ना उदक बॉयल जाता तेन्ना तुमच्यान हळदी पिठोय घालूंक जाता पूण म्हाका हळदी पिठ्या पुलाव लायक जायना सो आतां हांव पुलावा हळदी पिठो घायना. सो 2 उस्तांव घायना तितून, 1 टोमाट आनी हळदी पिठो. मागीर पुलाव रेडी जालो सो तेंका वाण दिला आतां आनी ते आतां जेयताय. स्कायलू जेयता. Coco Momo, yummy? Yummy. Yummy. Let's see. Yes, sir, pulao. It's good? You happy? Pulao kelm turitsa? Okay. My favorite. तो सांगता तेगे फेवरेट कित ते? My favorite food is pulao and I love to eat with curry, chicken curry. But I enjoy chicken akodi kelna. Red one. And you happy? You happy? So busy ha? Jopa. So ishko naam ge pulao kota. तुमगे पुलाव रेसिपी लाइक जाल शेयर कर सब्सक्राइब कर हिट द बेल आइकन एंड कमेंट बिलो. गुड नाइट. बाय बाय से बाय से नो बाय बाय गुड नाइट से bye. See you tomorrow for the next video.